ऑफिसा कडल्यानच आमकां ही खबर मेळ्ळी की 11 तो पावता, पूण आयज तो पावूंक ना. सामके 11 आमी हांगा पाविल्ली, हांगा उबी राविल्ली. सो आमकां दिसलें की मेयराची गाडी पास जाता. ताणें पळयलें की गर्दी आसा कोण तरी आनी हातीन अशें कितें तरी घेवन आसा उबे म्हणून. सो तो सरळ गेलो फुडें. आता आमी कोण उपस्थित लोक आसा कॉर्पोरेशन अशी तांच्या कडेन मागता की प्लीज तुम्ही मेयराक कॉल करात. आमी त्या दिसा जे प्रेसाक एड्रेस केले की आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा तांचो जो प्रश्न आसा, जगण्याचो प्रश्न आसा, जीवन मरणाचो प्रश्न आसा, ताका लागून आमी मेळपा आयली. आमी घोषणा दिवंक ना, आमी निषेध मोर्चा आंदोलन काय करूंक ना, शांतकायेन आमी आयली आनी आमकां मेमोरंडम दिवपाचो आसा. सो आमी वाट पळयता आतां की आमचो मेयर साहेब केन्ना येता आणि ताज्या उपरांत आमी ताका हे भेटयतली दितली आणि मागीर पळयतली साहेब कितें म्हणटा ते. ना अपॉइंटमेंट घेतली जाल्यार आमकां अनुभव हा न्ही सरकारी कर्मचाऱ्यांचो आणि अधिकाऱ्यांचो. आमकां अनुभव हा की जेन्ना आमी पयलीं कळयता तांकां तेन्ना ती नाच जाता, एकदम चमत्कार कसो जाता. सो आमकां दिसलें की नाका, आमकां चमत्कार नाका, आमी सरळ जे रोजचे आमचे रुटीन आसा तशेंच वचुया म्हणून. पूण तशेंच ताणें करपाक जायनाशिल्लें, कित्याक 11 पावता जाल्यार येवपाक जाय आशिल्लो न्ही. आतां आमकां हांगा पुलीस आसा पळय ती आडयता की तुमी 2च लोकां भितर वचत, 5च लोकां भितर वचत. आतां तुमी पळयलें आमी काय घोषणा दिवंक ना, काय ना, शांतकायेन आमचें काम करता. सो आमी वाट पळयता आतां की मेयर केन्ना येता म्हणून. आतां हांवें तांकां कॉल केलो, कॉल तांणी रिसीव करूंक ना. आतां पळयता आमी कितें जाता ते, वाट पळयता साहेब केन्ना येता ते. हय इन्वर्ट करचे ना त्या माणसाचं इन्वर्ट पळोवया पळय, फक्त इन्वर्ट करून आणि आमचे हे जे कितें आमी मेमोरंडम भरून हाडला पळय ते तांकां दिवन काय उपयोग ना. आमकां उतर जाय न्ही. फाटली कितलीशीच दिसां जाली ही लोकां काम करता वावुरता ह्या इशूक लागून, तरी म्हणून तांचो सुटावो जावंक ना. म्हणून आमी तांच्या कडल्यान आयली मेयर साहेबा कडेन विचारपाक की हातून तुमकां प्रॉब्लेम कितें जाता, हांचो प्रॉब्लेम सुटावो जावपाक. कित्याक 3 पिळगी जाली ही सगळी लोकां थंय नुस्तेमारी करता आणि आपलो चरितार्थ चलयता. अचानक तुम्ही तांचे हे चरितार्थाचे जे साधन आसा ते जर तांच्या हातींतल्यान काढून घेतले जाल्यार ते खंय वतली, मरपाची पाळी न्ही तांचेर. तुमची स्मार्ट सिटीक लागून जर तुम्ही थंय सौंदर्यवर्धन करपाक सोदता, थंय रॅम्प घालपाक सोदता जाल्यार ह्या लोकांनी खंय वचपाचे ते तुम्ही तांकां सुवात दिवपाची. म्हळ्यार तांकां जगपाचो बी अधिकार ना. भारतीय कायद्यानुसार आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनान बरयल्ले आसा की जो भारताचो नागरीक आसा तो भारतान खंय वचून आपलो चरितार्थ चलोवपा खातीर खंयचोय बिझनेस कायद्याच्या अंतर्गत रावून करू शकता. हे सगळ्यांक खबर आसा. जर सगळ्या लोकांक अधिकार हा आमचो चरितार्थ चलोवपाचो आणि बिझनेस करपाचो, आणि ही लोकां जी आसा ती फाटली 3 पिळगी जर थंय काम करता जाल्यार ते काम तांचे स्टॉप करपाचो अधिकार खंयच्याच अधिकाऱ्याक, खंयच्याच आमदाराक, खंयच्याच मुख्यमंत्र्याक हो अधिकार ना. हे आमचे म्हणणे आसा आणि कांयच ना. आणि आमी शांतकायेन भितर सरली पळय. आमी आमचे जे काम आसा मेमोरंडम दिवपाचे ताका आंदोलन पासून नांव दिवंक ना. कित्याक आंदोलन करपाची गरज ना. जर आमचे काम ना जाल्ले ना जाल्यार आमी आंदोलन करतली. पूण आतां आमी आंदोलन पासून नांव दिवंक ना. आमी शांतकायेन आयली तांकां मेमोरंडम दिवपाक. सो जर तुमचे हे लाईव्ह वता आणि जर आमचो मेयर साहेब हे पळयता जाल्यार आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळी विनंती करता, कृपा करून येयात तुम्ही आणि आमचे म्हणणे कितें आसा ते तरी आयकून घेयात. आणि मागीर आमचो प्रश्न जो आसा तो सुटावो करात तुम्ही. आमी विनंती करता. 30 लोक आमच्या बरोबर आसा जी नुस्तेमारी करता पळय आणि आपलो चरितार्थ चलयता. 30 लोक आमच्या बरोबर आसा. म्हणजे 30 लोकांचो परिवार ताजेर अवलंबून आसा. म्हळ्यार 100 लोकां तरी आसतली. तांचो व्यवसायाचो जो माध्यम आसा तो जर हातींतल्यान तुम्ही काढून घेतलो जाल्यार कशें जातले सांगा. भौतिक प्रगती खातीर, भौतिक प्रगतीक लागून तुम्ही मनशांचो जगपाचो अधिकार काढून घेऊ शकना. म्हणून आमी तांच्या वतीन आमी सगळी विनंती करता. पणजी ब्लॉक प्रेसिडेंट हांगासर एकठांय जाली हेच करपा खातीर की आमचो न्याय मागपा खातीर, आमचो हक्क, आमचो अधिकार मागपा खातीर. पळया आतां कितें जाता ते. मेन डिमांड कितें आशिल्लो? मेन डिमांड हीच आसा की 3 पिळगी जाली तांची. थंयसर ते नुस्तेमारी करतात. ती सगळी मनशां तुमकां दाखवू शकता. आमचो बाब आसा पळय तो तुमकां सांगता. बाब यो फुडें यो. परशुराम बाब, बिलासी बाब फुडें यो आणि सांग आमचे प्रश्न कितें आसा ते. अरे
जो प्रभावित मनीस असा तो तुमकां सारखे सांगतलो. आम्ही कंपाल हा पळय आता हे बांधलाय एक काम कर पुढे यो फाटल्यान वचून पुढे फाटल्यान वाट सोड फाटल्यान वाट आम्ही आता कंपाल हिंगासर येयला कंपाल बीच आहा देंप्याच्या फुडल्यान जो आहा ती बीचीस आम्ही आमचे पोने आहा थिंगा. आता आम्ही आमचा पायाच्या टायमार थिंगा धंदो करता पायाच्या उपरांत आम्ही करता. आता आमचे भुरगे येतात. आता आमकां गेल्या फाटी कितें सांगलें स्मार्ट सिटीचे जेन्ना काम चालू जालां आमकां सांगलें कितें तुमकां एक रॅम्प थिंगा आमी करून दितले तुमी पोलिओ काडांनी मातशें भायर दवरा थोडे दिसांक लागून कित्याक काम चलता ट्रक ब्रक येता तेका त्या पासून. आनी आमकां सांगलें कोणी तरी स्मार्ट सिटीचो कोणी येयलो पळय तेमी आमकां उतर दिलें. बरें आमी ते पोलिओ तेंचे उतराक काडले तेमी आमकां बरोवन बिरोवन कांयच आमकां दिवंक ना. हे पयलें सांगता तुमकां. आमी पोलिओ ते भायर काडले आनी दवरले. आतां स्मार्ट सिटीचें काम जाताना मोदें तेणें आमकां दाखयलें तुमकां म्हणल्यार आमी रॅम्प केला पळय असो तेजो डिझायन आहा. हे सायडीन सुलुपा ह्या सायडीन सुलुपा म्हणल्यार तुमी वयर काडून दवरूंक जाता भितर व्हरून. आनी तो दाखयलो कितें लॅपटॉपार हाडून तेणें झेरॉक्स हाडून बीन दाखोवंक ना लॅपटॉपार दाखयलो. आमी पयले ओके म्हणलें तेका गेले. आतां थिंगासर धोको रॅम्प बांदलो सगळें जालें पूण आमकां थिंगा लुगारूच दिवंक ना. आतां आमी आमचे पोन्यो फुट्टा जावं कितें चोरयो जाता म्हणून भितर हाडलेलो. थिंगा एक रेल्वेचो व्हडलो आजून लुगार उरला थिंगा आमी दवरलेलो. आतां पयर आमकां सांगलें कितें की थिंगासरले तुमी काडपाचें. हांव कितें म्हणटा आमी इतले वर्सां थिंगा काम करता आतां तुमी पोन्यो काड म्हणटा. आमी काडटा बरें आहा पूण दवरूं खंय. तिका आतां फाल्यां नुस्तें पडलें तर तेका वांटोवपाक प्लेस जावं पडटा. आमी दर्यान दवरून कांय तें लीक करूंक जायना. अजिबात आमी आतां मेयराक कितें रिक्वेस्ट करूं येयला कितें आमकां कितें तरी करून दी न्हू. तूं काड म्हणटा आमकां रॅम्प करून दिता म्हणल्यार तेणें फटींगपणां केली कोण येयलो तो स्मार्ट सिटीचो. तूं तरी आमचें पळोवंक जाय तूं आतां आमचे पणजे तुका लागता. तुवें आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी घेवंक जाय न्हू. कित्याक आमी आतां इतल्या वर्सांचे हेंच काय न्हू 5 वर्सां 10 वर्सां ना वचून फिशरीज डिपार्टमेंटान तेणें चॅक केल्यार जाता आमची नांवां काडून. आमचो इतलो डिमांड आहा की आमकां एक रॅम्प करून दिना जाल्यार ते रॅम्प आहा थिंगा तरी आमकां आसा थंय पोन्यो काडूंक दी. कितले जाणा तुमी कितले जाणा आमची सगळी 30 पोन्यो आसा. 30 पोन्यो आसा. 30 पोन्यो डीबी ग्राउंडा कडेन पयले जे ओल्ड जीएमसी आसलेली पळय तेजे फुडल्यान ते पयले काम पाला आतां तेजी नांवां चेंज जायत आसा. योग सेतूगड सायडी हय हय तेजे कुशीक आतां तो हेजो पुतलो बांदला पळय परशुरामाचो तेजे आयल्यानचो ते आख्खी कंपाल बीच पयलीची. हय आमी तेन्ना इतल्या वर्सांसून थिंगा आसा न्हू. आमी काय तुमकां कांय डिमांड करूंक ना. फकत आमचो आहा की तुमी जो आमकां सांगलेले रॅम्प बांदून दिता तो बांदून दिया. ना रॅम्प बांदून दिना ती रॅम्प आहा थिंगाच आमी पोन्यो काडटा. तेका तूं आमकां व्हर म्हणत आमी खंय व्हरतले. आतां तो काय धाकटे पोन्यो न्हू ते खंय व्हरोन उडोवंक आनी खंय म्हूण उडय जाल्यार सगळे कडेन जो लोक धंदो करता तेंचो सगळ्यांचे पोन्यो आपले आपले लुगारार अर्जुनासर हांवें पयरूं सांगलां हर एक बिचाचेर लोकांचे तिगाच पोन्यो आसा आमचेच खंय वयतले. सगळे पणजेचे आहा तुमी काय पणजे कितें आहा. आमी पणजेचे थोडे आहा थोडे चिंबलचे आहा थोडे मेळगा सगळे ह्या हारीचे पण थिंगा एक बिजनेस करता पयलीं सगळे फुटलेलेच आसा सगळे गोंयचेच आसा भायर कोण वचोंक ना. पण आमची रिक्वेस्ट आहा तांकां की तेणें हेरात तरी आमचें कितें घेवचें सर. आनी हे आतां बोटी म्हणटा 30 बोटी हय आमची इतली रिक्वेस्ट ताका. ते रॅम्प जे आहा ते फक्त नोटिफायड जाग्याचेरूच रॅम्प बांदून दितात न्हू. आतां तुमी नुस्तें मारता पळय तो नोटिफायड जागो की नुस्तें मारपाचो असो काय पळय आतां आमकां जेन्ना फिशरीन पळय आमी हें करता एड्रेस दिता पळय त्यो कंपाल्यार म्हणटा. इतल्या वर्सांसान आमी थिंगासर नुस्तें मारता. ही येड आख्खी खंय पासून आसलेली जो फुडले पळय काल अकादमी थिंगा पासून ती येड आसलेली. आतां तेमी तेन्ना फातर घालून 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 ती येड पुरयलेली आहा. आतां तुमी तिका भितर आतां कितें कितें दुसरें जायत आसा आमकां तितून कांय प्रॉब्लम ना. आमी केन्ना तुमकां प्रॉब्लम केला इतलीं वर्सां आमी केन्ना ऑब्जेक्शन सुद्दां हाडूंक ना. जेन्ना प्रकाश सिंग राणे जेन्ना आसलो मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणें भितर गाडयांचें केलें आमी कोणाक ऑब्जेक्शन करना कित्याक आमी भायरूच आसलेले आमी भायरूच आसूं दी म्हणटा आमी. हय सगळे जोडे रजिस्ट्रेशन आहा. कॅप्टना पोर्सानूय आसा फिशरी डिपार्टमेंटानूय आसा. अशें ना की कोणाचे भायर ना तशें. तो जागो आसा कितको व्हडी हय आतां जो जागो आसा तो आमकां पुरो. कित्याक आतां काडपाक कितें जालें आतां ते रिजन आतां सर सांगूंक शकना आमकां कांय. मेयरान सांगला तुमकां. मेयर येयलो म्हणटा मेयरान सांगलें काडपाक. आतां ना मेयरान आमकां कांय सांगूंक ना सांगलें फिशरी हेडे आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे सायबा तो मेयर ताका येवन मेळलो काय ताणें फोन करून सांगलें आमकां खबर ना. ताणें सांगलां आमकां मेयरान सांगलां मेयरान वयर पासून कंप्लेंट दिला हे घाण दिसता काडा म्हणून. घाण काय ना बाबा थिंगा पयर मिडिया येयलेली सगळ्या मिडियाक आमी बॉक्सां काडून दाखयला कित्याक आमचे कांटाय आसता हितून भितर बॉक्सांनी ते बॉक्सां काडा म्हणल्यार खंय दवरतले ते येपार इतलो. बुडी आमचे येल्लेचे कांटाय आसता मुड्डेशीचे कांटाय आसता मागीर बांगड्याचे कांटाय सगळे आमी काय एक बारार पोंद्यार घालूंक शकना न्हू. थोडे वयर आसता आमचे म्हणून आमी वयर दवरता म्हणजे ते बॉक्सांनी घालून दवरचे पडटा कित्याक पाणी येता
कचरो येता पाण्या भरता ते आख्खो भरतलो ते कचरो म्हणून आमी ते बॉक्सांनी घालतात. ते बॉक्स तांकां हरशी कळ्ळे दिसता आसतले गोडेक आमी सांगू शकना. ना ना हे पण मेळोंक ना, हेच फर्स्ट टायम येयला. ताका सांगपाक येयला की आमकां मातशें पळय त्रास जाता, मातशें आमचें कितें सॉर्ट आउट करून दी म्हणून. आमी इतलेच भेटावणी करपाक येयला तेका. पूण स्मार्ट सिटीचे कोणाक तुमी मेळले? स्मार्ट सिटीचे ते येताले, सगळे काम चलता आसतना सदां येताले, सदां आमकां सांगताले की बाबा तुमचे आयज करतले, फाल्यां करतले, परवां करतले म्हणून. लास्ट काम जालें आनी थंय सोडून गेले. आमकां प्लेस सोडलो तेंच्यांनी भायल्या सायडीक. तो तोच कमी फातर घातलेले आहा थिंगा, सगळे कडेन चड घातला आनी आमकां रेपाक सोडला पळय ते कमी घातलेले आहा. तो प्लेस तो होता, कांय करून दिवंक ना. आनी थिंगा तरी भायल्या सायडीक ना जाल्यार आमी भितरल्या वतान येयला न्हू, थिंगा तरी आमकां इल्लो लुगार आमचो पोने काडपाक, कांटाय पालोवपाक आमकां जाता तितलो करून दिलो पुरो आमकां. आमकां आनी कितें जाय, आमकां आनी कांय नाका. फकत व्हड्या येयला एक वयर काडून मातशें कांटाय पालोवंक मेळोंक जाय, इतलेंच आमचें. आनी कांय ना. ओके. 10 मिनिटांत मेयर पावता खंय. आमकां एक 5 लोकांक भितर येता म्हणून सांगला ताणें, मेसेज धाडलो. ओके बरें. स्मार्ट सिटी एरियाचे आमकां तुमकां मातशें पोरयो भायर काडचो तेका दोरी आदवरचो पडटा की आमचें तें काम आमी बांदून घेता आनी बरें बांदून मागीर आमकां कितें कांय विचारलें जाय ते कोण येता तेंकां तेणी कितें सांगलें तुमकां आमी सारको धोको बांदून दिता दोरी वचपाक सगळें तुमकां पोरयो वयर काडपाचें आनी भितर थिंगा झाडां दवरपाचें म्हणटकीर आमी पोरयो भायर काडले जाल्यार आतां रॅम्प सगळो जालो रेडी जालो पण आमकां रॅम्प करूनच येवना काय खबर ना. एटलीस्ट प्लेस ताणें 30 मिटर प्लेस दवरला ताका ते फातर काडून यूज करूंक सकयल दवरता गेमार तुमकां हिंगा करून दिता म्हणून करूंक ना. आतां गेल्या पावसांत पाण्यार फुटले अशें जाता मिशीन येता तेन्ना आमी ब्रीज बांदला तेजे भितर हाडला पळय थिंगा दवरला. आतां तुमी पयलीं येयलेले दिसता तो आतां म्हणल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तुमकां सरान सांगला पयलीं काड म्हणून आसलें तो सांगला आणि सर कितें थिंगा सगळे काडले सर तर आमकां लुगार ना. आमची रिक्वेस्ट आसा बरें तूं तरी आमचे मातशें आयकोन घे. ते सांगता थिंगा आहा थिंगा दवर नाजाल्यार तेंकां सांग मातशें आमी रॅम्प घालून. That is not who told you what. First of all, that property is not with the corporation. It is with the forest department. I cannot tell forest department officials what to do. And we have never done that. It's not like I woke up after 3 years and told them. That the concerned person came there and he was asking them to See, they had wanted to build a retaining wall. That was for that. It was not to remove anybody. If I wanted to move it, I would have asked them 5 years ago. I would have not waited until now to do this. I don't know who told you or what. Now this also comes under smart city. It is not under me. So the memorandum, if you want, I can forward it to smart city. It's not an issue. If you want, we can have a joint inspection. That is not a problem that I have. But whoever told you what and all is not a thing. So I am not to tell forest department what to do. It is their property. But this smart city project now directly affected on them. No, Because they have told them to remove their stuff from there. Yeah, but that is to be taken up with smart city MD. You know? That is not. If you want, I can arrange a meeting with you'll have an inspection and everything to make sure. Since their livelihoods are at stake, it's That will be one. No, that's what I'm saying. So कोणत्या घराचो इशू म्हणजे इट्स लायक खंयचेचो एमएलएच्या पयलीं आमकां आसता मेयर आनी आमचो कितें ग्रीवन्स आसा ते आमी No, that you more see. What she said was something else. She said I had said to them. This is not true. If you are doing They something. never told me that yesterday one person came there and he was taking your name. Ma'am, like that anybody can take my name. Yes, So it doesn't mean that's that I have what said I it. No? told them that anybody can do this. Yeah. That doesn't mean that you are responsible for that. That is what I'm saying. Yeah, that's why we came to you. Yeah. सत्य कितें आसा पळय ते जाणून घेवपा खातीर आमी तुमच्या कडेन आयली आनी रिक्वेस्ट करपाक कित्याक पणजीची सगळी जर जापसालदार की तुमच्या कडेन आसा जाल्यार ही बी बारीक मनशां आसा पळय तांची बी आसा तुमच्या कडेन तांचेर अन्याय जाता सर. We are the ones who represent them the most. If you go to any of our offices, they are people like him are always at our offices. It is not like there's big or small. There is no question of that. जी सर. We are here to look after everyone's interests. If their rights are to be thing, Yes. obviously we will protect their rights. There is nothing like that. See, if you want now, I will take this letter. I will forward it to the Smart City MD. We can have one joint inspection of GSIDC, Smart City MD, and all of us. And whatever the issues are, we can sort out. And forest officials, and whatever issues they have, we can sort out in one shot. No? This you giving a memorandum is not going to solve any issues. No? We have to go to the site and actually check and see what the issues are. We have to start from somewhere. No, that is not an That's issue. why we So came you all to tell me when you all request. are free, no, first. To have a meeting, I will forward a message to all of them. You tell me when you all are free and when they are free. They people have done the prime. They have given the memorandum to all the people. So,
What happened after this? Nothing, sir. This year, the people came and asking them to remove their stuff from there. So where they will go? Between forest department and them, I don't know what their issue is. This is not a problem. You tell me when you want to have a meeting with everybody. We schedule a joint meeting. Whatever issues are there, they can be resolved straight away. Meeting in the office around is not going to resolve anything. So it's better we meet on site, or I'll ask those people to meet all of us. And if there are any issues, then we can take up the issues immediately. Yeah, that is an issue. Yeah, you just give me a date and you tell me when you want to meet. So, Prime Minister, what we can So right now you cannot do anything. No, we can give you the memorandum, you will accept the memorandum I'm asking you. That is not an issue. You can give me whatever you want. It's not a problem. That's fine. Thank you. Yeah. Can No, we if take it goes, it carries a weight, if you give this, Yeah. although it is not coming under you, but if you forward it. No, that is not an issue at all. We can forward it. It's not a problem. Yeah. What do I